and coming to listen to what Goenka Awaz has to announce this morning. To my left, we have the party Vice President, Mr. Roshan Matthias. To my right, we have Goenka Awaz State Convener, Party State Convener, Captain Viriato Fernandez. Anyhow, Advocate Dino Jomesio Correa, General Secretary of Goenka Awaz Party. On the 25th of November 2020, the NGO Goenka Awaz had given a hint to the public of Goa, saying that we will enter or are interested in entering the political arena. Why did we do that? It was because at that point of time, the state of Goa was in despair, bringing even women and children on the streets to fight for what is right. Our government has failed us miserably over the years, proving that this government is not a government of the people, for the people, or by the people, but rather is a government like the casinos who gamble with the lives of its own people, a government of crony capitalists. Right from the regional plan to TDR to 16B to our land, hills, rivers, islands are being sold as we speak. What is our police doing today? N number of rapes, N number of murders. Are these cases being properly investigated? But no. Instead, we see them going after the people who do something good for the state. Activists in general are being arrested. The three linear projects that we've seen, as we have seen over the past few months, for whom is that? Is that for the benefit of us? No, it isn't. And this is exactly why Goenka Awaz said enough is enough. It is time we step into electoral politics on an urgent basis. The MLAs, whether ruling or any other MLAs we've seen over time, what have they achieved in the past few years? Successively over a 5-year term, the only thing that they have successfully achieved is an increased bank balance, increased movable and immovable assets. Do they have the love that we have for Goa? Do they fight for the Goa that we want to stay in, that we call our home? Do they call Goa their home? At the rate at which things are happening, like even the recently passed Bhumiputra Adhikarani bill, that's not a Goa-centric bill anymore. It is sad that we as Goans are being treated as outsiders in our own home, in our own state. Anyways, coming to the point, last month, Goenka Awaz had announced its first candidate, Captain Viriato Fernandez, which got Goenka Awaz overwhelming support. As each day goes by, more and more people are joining the party. We have become the voice of the people. Calls after calls, requests after requests for meetings have been coming in to the core committee, to Captain Viriato personally, and all of them had one thing in common. And that thing in common is please field a candidate. Let Goenka Awaz field a candidate in our constituency. We are fed up of the current dispensation. We are fed up of the current MLAs. They are doing nothing for us. They just come in for their personal benefits and their families and end up creating a family Raj and a legacy for themselves and not for the future of Goa. Today, we have gathered here listening to the people's demand, heeding to the pressure that people are putting upon Goenka Awaz. We are here to announce 2 more candidates. And that won't be the end of it. There will be more candidates that will be announced in good time. But to tell you more about these candidates, we have our state convener, Captain Viriato Fernandez, who will inform you about them. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. जशें आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब निनियन सांगला, आयज कंडिशन कितें आसा, आयज कसली परिस्थिती गोंयांत जाल्ली आसा. इट हॅज बिकम अ वे ऑफ लायफ. एक एमएलए ह्या पार्टींतलो त्या पार्टीन केन्ना उडी मारतलो ती आमकां खबर ना.
एक म्हणणी आसा, पैसा फेको तमाशा देखो, ते चालू आसा. एका पार्टीचेर चिंततात, दुसऱ्या पार्टीन जंप मारतात, बँक बॅलन्स वाडटा. एमएलए म्हणजे कितें? मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. लेजिस्लेटिव्ह, यू हॅव टू लेजिस्लेट. असेंब्लीन बसून भासाभास करपाक जाय. वो कायदो सारको आसा, वो कायदो सारको ना, आपूण अमेंडमेंट हाडपाक जाय, नवे कायदे हाडपाक जाय. यू हॅव टू लेजिस्लेट. खंयचो एमएलए तुमी सांगात, 40 कितले एमएलए कॅपेबल आसतले असले लेजिस्लेट करपाक? आणि आमी सगळे 40 एमएलए आसा, कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज तांकां स्टडी करपाक लागला. फ्रॉम द टाइम दे एंटर इनटू पॉलिटिक्स, टाइम लागलो आमकां. एका कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमी केन्ना सावन वळखता हे एमएलए? केन्नाच्यान ताणें पॉलिटिक्सान उडी मारलेली. पंचायत जावं, म्युनिसिपालिटी जावं, एमएलए केन्ना जालो? शिकप कितें? ताची कॅपेबिलिटी कितें? गरीब आशिल्लो गिरेस्त कसो जालो? काम करूंकच ना. इतलें करप्शन त्या खातीर जाल्लें आसा. आनी त्या खातीर जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना सडनली आवाज करपाक लागता, लोकांक पयशे दिवपाक लागता. म्हणजे कितें तुमी पळयलां आसतलें, एनी ट्रॅफिक वायलेशन इज देर, तुमचे कडेन जालां आसतलें, हेल्मेट ना, ओव्हर स्पिडींग जालें, लायसन्स ना. जेन्ना ट्रॅफिक पुलीस हाडयता, सर मिस्टेक जाली, सर कितें घे सर, दिता तुका. दिस इज बिकम अ वे ऑफ लायफ. मातशें तालाव दिनाका. दिस इज वॉट द पॉलिटिशियन्स आर डुईंग. पुलिसान ब्लेम करून फायदो ना. पॉलिटिशियन 5 वर्सां आपणाच्या स्वता बँक बॅलन्स वाडयता आनी इलेक्शनाच्या टायमार मिस्टेक जाली, हे पयशे घेतले म्हणून म्हाका वोट कर. दिस इज वॉट हॅज बिकम अ वे ऑफ लायफ इन गोवा. हें आमी चेंज करपाक जाय. आनी हें चेंज जर करिना जाल्यार जें करप्शन आसा, ज्यो क्रायम्स गोंयांत जाल्ल्यो आसा, रेप्स, एवरी सेकंड डे वी आर हियरिंग ऑफ रेप्स, मर्डर, प्रोस्टिट्यूशन, ड्रग्स, इट हॅज बिकम अ वे ऑफ लायफ. केन्ना बंद जातलें? कशें बंद करतले? सिव्हिल सोसायटी केन्ना पासून उगी रावतली? वी आर फ्रॉम द सिव्हिल सोसायटी, वी आर नॉट करियर पॉलिटिशियन्स. युथान कितें फुडार आसा? 17,000 यूथ पास जाता एवरी इयर. दोतोर जावं, इंजिनियर जावं, एडवोकेट जावं, आर्किटेक्ट जावं, कॉमर्स स्ट्रीम, आर्ट स्ट्रीम, वोकेशनल स्टडीज, 17,000. खंयच्या आवय बापायक गॅरंटी आसा, बरवासो आसा आपणाच्या भुरग्याक जॉब मेळटलो? म्हळ्यार ह्या पॉलिटिशियनाचे भुरगे फेडलीच जायत आसा. काय करियर ना जाल्यार ताका पॉलिटिक्सान हाडटात. रेग्युलरली जाता. पणजे पासून पळय तुमी कितें जालें. एकटो आयलो, बायले काडली, चल्या काडलो, इट वील गो ऑन. भेणावळी पळया, फॅमिली राज चालू आसा. नॉर्थाक पळया, सातारी सायडीक फॅमिली राज चालू आसा. केन्ना बंद जातलें? हें बंद जातलें तेन्ना जेन्ना लोक फ्रॉम सिव्हिल सोसायटी, तुमी आनी आमी एक जावन आवाज काडटले पळय तेन्ना. आनी हें पळोवन आमी जेन्ना लोक आमकां कॉन्टॅक्ट करपाक लागले, घाला आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, तेन्ना आमी लोकांक सांगलें, आमी अशें पावराक येवना म्हण. तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर जाय जाल्यार तुमी सांगपाक जाय. आमकां पॅनल दिया, 4-5 नांवां दिया. दीस पीपल आर फिट टू बिकम एमएलए. आनी अशें करून जे खूब कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां जेन्ना अप्रोच जाले, आमचे पॅनल जेन्ना स्क्रुटिनायज करताले, 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो आमी क्लियर केल्यो रोखड्योच, देयर वॉज नो डाउट इन इट, आनी तांची नांवां सारकी आयिल्ली. वन वॉज कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी दुसरें थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी. कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी पळयलां आसतलें, भितरल्या भितर सरकारानूच फायट आसा. एमएलए ऑफ कलांगूट लोगो इज अ मिनिस्टर. ताचो दुसरो कुलीग पळय आसा, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, तो म्हणटा अरे कचरो हँडल कर मरे, तूं गांव कसो हँडल करतलो? दॅट मीन्स ताचो ओन स्वताचो कलीग सांगता, कॅबिनेट कलीग. मोविन गुदिनो हू सेज दॅट ही विल बी द नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर, तोच सांगता की
आयलें लोगो बद्दल बाबा आतां चेंज करपाक जाय आनी कोण केपेबल ना आतां टेक ऑन करपाक तुमचो कॅन्डिडेट आसा तुमचे बरोबर आसा तुमचे स्वता बरोबर फुड्यान आसा लढाई करता कित्याक तो आतां सद्या MLA आसा सेल्फ प्रोक्लेम्ड मॅन ही मेड हिमसेल्फ लोगो सेज 14 वर्सांचो आसतना तो खंय डिश वॉशिंग करतालो हॉटेलांनी आनी 24 वर्सांचो आसतना ताणें मर्सिडीज घेतली खरें I have done MBA. I have done management studies abroad. असलो फॉर्म्युला खंयच मेळूंक ना म्हाका की 14 वर्सांचो तूं डिश वॉशिंग करता आनी 24 वर्सांचो मर्सिडीज घेता आमकां बाब लोगो फॉर्म्युला दिवपाचो बट आमकां नाका तो फॉर्म्युला कित्याक लोकांचे काल्यामुच्या लोकांनी जे ताचे बरोबर वाडलेले तांणी सांगलें in between there is a fill in the blank की ताच्या फाटल्यान पुलीस धांवताले तो बायक पडलेलो थंय आमी फुल स्टॉप आनी ताचे टिप्पणी करिना दॅट मिन्स पीपल शूड थिंक 24 वर्सांचो कशी मर्सिडीज आयली आनी पुलीस कित्याक फाटल्यान धांवताले हें कालमुच्या लोकांनी आमकां सांगता आनीकूय सांगला तें आमी इन कॅमेरा फुडल्यान चड उलयना सो हे स्क्रुटिनाइज करताना एक युनॅनिमस डिमांड आयलो इज दे वॉन्ट मिस्टर रोशन माथायस एज द कॅन्डिडेट फॉर कलामत फ्रॉम गोंयचो आवाज आनी आयज आमी ऑफिशियली सांगता की रोशन माथायस विल बी द गोंयचो आवाज कॅन्डिडेट फ्रॉम कलामत कॉन्स्टिट्युएन्सी टू टेक ऑन मायकल लोबो आमी जंपिंग म्हणटा 10 जाणांनी उडी मारली ताचे पयली 2 मारली ताचे पयली जेन्ना बीजेपी सरकार व बीजेपी पार्टी लॉस्ट मेजॉरिटी 13 सिटी आयल्यो तेन्ना लोबो वॉज सेल्फ प्रोक्लेम की ताणेच सगळ्यांक गोवा फॉरवर्ड ह्या सायडीनसान त्या सायडीन उडी मारपाक सो ही इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द जंपिंग ब्रिगेड रोशन बाबाचे आमकां सांगपाची गरजूच ना तुमी जाणो रायट फ्रॉम ओडीपी where Michael Lobo himself claimed to be the architect of that ODP. हे ODP कित्याक केल्लें आनी कित्याक ताणी इतलो जोर आयिल्लो कित्याक हाचे फाटल्यान रियल एस्टेट आसा दिल्ली पार्टी आसा पैसा फेको तमाशा देखो गोंयकारांच्या मानाक फाटो Kalamut was known as the queen of beaches आमी वाडल्या ल्हान आसतना मे हॉलिडे निश्कराच्या हॉलिडेजांनी आमी येताले थंय धाकट्या घरांनी भाड्याक रावताले 3 दिसांक न्हावून येताले ते दीस गेले आता दिल्ली पार्टी विचारचे पडटा हमको चांस मिलेगा बीच पे जाने के लिए इतली हुकूमत चालल्या तांची हातून आमकां एक भरवसो आसा की आमचो कॅन्डिडेट रोशन भाग जिखून येतलो लोकांच्या भरवसेचेर ओडीपीचोच फायट ताणें करूंक ना रिजनल प्लॅनाचेर फायट केली जितले हिल कटिंग आग्वादा हिल कटिंग तुमी पळयलां आसतलें तातूंतय सरकाराचो हात आशिल्लो ते कशें ताणें लढाई कोर्टांतसून जिखून आयलो जितले इश्यूज कालामूत जाल्ले कालामूत कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं शिगेरी जावं बागान जावं आरपोरा पार्रा रिलेटेड टू एनवायरमेंट रिलेटेड टू करप्शन हातूंत सदांच ताणें फुडें आयला लोकां बरोबर लोकांक गायड केल्या एक युनिटी हाडल्या लोकां बरोबर आनी आमकां असले मनीस जाय त्या खातीर लोकांचो डिमांड आयलो वी हॅव एक्सेप्टेड द डिमांड ऑफ द पीपल एंड वी आर टुडे डिक्लेअरिंग मिस्टर रोशन माथायस एज द कॅन्डिडेट फॉर द फोर्थकमिंग असेंब्ली इलेक्शन दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी जावन आसा आमची थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी हातून आमचो स्टार कॅन्डिडेट जो आसा खुबशे डिमांड आयले ताका सायडीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां डिमांड आयलो ताका दवरपाचो म्हणून बट सीइंग वॉट इज हॅपनिंग इन थिवीम अगेन जंपिंग चॅक ह्या पार्टीन जिखलो त्या पार्टीन गेलो त्या पार्टीन आशिल्लो आदलो MLA बीजेपीन तो दुसऱ्या सायडीक गेलो
So, what is Thivim offering to the people of Thivim and Goa? एक त्याने घाट घेतलो आणि दुसरो द एक्स एमएलए चीफ मिनिस्टर सांगता हीच मटका किंग आम्ही सांगिना जेन्ना चीफ मिनिस्टर स्वतः सांगता एक कॅन्डिडेट मटका की आणि दुसऱ्या कॅन्डिडेटाक तो ह्या पार्टीन तो त्या पार्टीन घेता म्हणजे चीफ मिनिस्टर सांगता बीजेपी कडे बरो कॅन्डिडेट ना सो ते काँग्रेसा कडचो घेता आणि दुसऱ्या कॅन्डिडेटाचे ते आरोप घालता पुलिसांकूय ताजेर सोडले हातून गोंयचो आवाज ओगी रावपाक ना वी आर द वॉइस ऑफ द पीपल आणि लोक जेन्ना आमचेशी आयले फ्रॉम डिफरंट सेक्शन ऑफ द सोसायटी म्हणपाक लागले आमकां स्वप्नेश शेर्लेकार जाय कित्याक तांकां खबर आसा 3 वर्सां पयलीं जेन्ना महिंद्रा प्रोजेक्ट अनाउन्स केला आसनाड्यान दिस प्रोजेक्ट इज गोइंग टू डिस्ट्रॉय the only fresh water river which is supplying fresh water to the whole of Bardesh. Asnora river जो असा जो अख्ख्या बार्देजाक फ्रेश वॉटर सप्लाय करता असनाडा जावं सिरसय बोडिया थिवी कांसा रेवोरा पिर्ना कोरवाले नेवीट आल्दोना कोरवोरी कलांगूट शिवोली सालिगांव हे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी असनोडचे उदक येता आणि तातून जेन्ना आमी इन्व्हेस्टिगेट केलें तांकां परमिशन दिवपाक पुश करपाक आदलो एमएलए आशिल्लो आनी ऑक्युपन्सी दिवपाक प्रेझेंट एमएलए आसा हातून आमी कशें ओगी रावपाक शकता कांय पयशांक लागून इतल्या लाखांच्या लोकांक बार्देजांत मारून उडयता आनी ती फायट सुरू केली बाब स्वप्नेश शेर्लेकार ती केस कोर्टान आसा तो आमी ताचे मदीं चड उलयना सबज्युडीस आसा बट असल्या मनशाक त्याने लोकांक एकठांय केले जानकारी दिली डॉक्युमेंट्स कलेक्ट केले एविडन्स कलेक्ट केले ह्या मनशाक आयज आमी ताची कॅन्डिडेचर अनाउन्स करता फॉर थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सी शिकुल्लो भुरगो सिनियर मॅनेजर इन अ एमएनसी आमकां खात्री आसा बाब स्वप्नेश शेर्लेकार असले मनीस जाणी रिजनल प्लॅनान फुडारी घेतिल्लो इश्यूज घेतुल्ले ओडीपीन घेतुल्ले जे सिरसय हिल कटिंग जाल्ले कशें ताणें एविडन्स कलेक्ट करून कोर्टान सावन आमी ती केस जिखली अश्यो खुबश्यो केसी स्वप्नेश बाबान घेतल्यात इलिगल सँड मायनिंग इन चीफ मिनिस्टर कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे भिताले कलेक्टर ऑफ नॉर्थ गोवा भिल्लो प्रेशर आशिल्लो चीफ मिनिस्टराचो मामलादार वचन आशिल्लो स्वप्नेश शेर्लेकार गेलो आनी तांकां सांगलें तुमी एक्शन घेना तुमचेर एक्सपोज करतले तुमचे केसी घालतले ताबडतोब सेम रातीक सँड मायनिंग बंद जालें आमकां असलो कॅन्डिडेट जाय गोंयांत दिस इज एन एक्झाम्पल वी आर सेटिंग बेंचमार्क वी आर सेटिंग वी आर रेजिंग द बेंचमार्क फॉर द टायप ऑफ कॅन्डिडेट हू शूड बी देयर इन असेंब्ली भासाभास करपाक न्ही उडी मारपाक बेड्यांची क्वालिटी नाका आमकां बऱ्या कॅन्डिडेटांची जाय इंटिग्रिटी ऑनेस्टी डिवोशन दिस इज देयर इन स्वप्नेश शेर्लेकार एज ऑल्सो मिस्टर रोशन आमी आश्वासन दिता गोंयच्या लोकांक की आमी ओग्गी बसून पळोवचे ना तमाशा चल्ला पळय वी वील डू वॉट एवर इज रिक्वायर्ड वी वील टेक दीस बेटर फ्रॉम द स्ट्रीट्स इन टू द असेंब्ली हे तुमकां प्रॉमिस करू हांव 2 उतरां म्हणजे सोंपयता देव बरें आता Vice President Goincha Awaz Party Vice President Roshan Matthias will say a few words. पहिले सुवातेर आयज हांव आर्गां दिवंक सोदता देवाक कित्याक तेणी म्हाका हो रिस्पॉन्सिबिलिटी फावो केला म्हणून
गांव चलोवपाक लोकांक फुडें व्हरपाक इतलें इझी न्हू आनी म्हाका तितले एक्सपिरियन्स ना पूण देवाचे कृपेन जेन्ना हांव सोशल एक्टिविटीज करूंक लागलो देवान म्हाका खूब हात दिलो आनी तुमी पळयलां आसतले की जावं ते ग्राम सभान जावं ते खंयचे डिपार्टमेंटान वचों खंयचे टॉपीक म्हाका दितूं हांव ती हँडल करूंक सोदतां आनी हँडल करूंक जाता खंय आनी हें कित्याक म्हाका चड गिन्यान ना हेजेर पूण जेन्ना देव बरोबर आसता तेन्ना कितें जायना म्हूण आसना सगळें करूंक जाता दुसरो म्हणटा पळय तो मोग आनी म्हाका खरें मोग हा ह्या भुमीचो फर्स्ट म्हाका मोग हा म्हाजो गांवचो कांदोली कलंगूट ह्या जाग्यान हांव धाकटो आसतना जाला वाडला आनी खूब पयला हांवें कलंगूट जावन आसा द टॉप मोस्ट डेस्टिनेशन फॉर टुरिझम नॉट ओनली इन इंडिया बट ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड लोक पिशे जाताले कलंगूट येवपाक दर्या पळोवपाक आमची हॉस्पिटॅलिटी टेस्ट करपाक आनी म्हाका अजून याद आसा आमी आमच्या घरांनी फॉरेनरां पासून आमी फ्री फुकट दवरलेले आसा रावपाक तेंच्यांनी आमची शीत कडी खावन गेल्या आनी वयताना आमकां एक वॉकमॅन नाल्यार कितें दिवन गेल्या ते आउट ऑफ ग्रॅटिट्यूड हे खूब जाणांक आतां याद जातली पूण आयच्या दिसाक कलंगूट खंय आसा जी कलंगूट एक दीस चकचकताली लायक अ डायमंड that diamond today is thrown in the garbage आयज कलंगूट रेप्स आसा मर्डर्स आसा ड्रग्स आसा लोकांची परिस्थिती पळय लोकांक खबर ना फाल्यां ते हुंय आसतले पळय ते लोक भिवून रावला आनी ह्या भिरांतीचेर जे MLA आसा जे MLA जावंक सोदता हे फकत फकाणां करता ह्या लोकांचेर कलंगूट लोक रावला आमकां केन्ना सुटका मेळटली पळय तांकां लागून सुटका आनी तेंच्या भुरग्यांक लागून फ्युचराक लागून सुटका जाय आतां परिस्थिती हा तुमी पळयलें आसतले थोडे दीस पयलीं आनी ती एकूच एग्जाम्पल पूण तेच भाशेन खूब लोक हा कांदोली कलंगूट गांवान ह्या ओडिपीक लागून जे बिल्डिंगी बांदून येयल्या आमचे भायलो लोक हा पळय तो आयज आमच्या लोकल लोकांक भायर काडूंक सोदता फ्रॉम द एरिया ते म्हणटा तुमी सेटलमेंट करा आनी तुमी आमी खंयचो बंगलो घेयात पणजे घेयात दोनापावल दिता तुमकां बंगलो विथ स्विमींग पूल पूण तुमी हांगासरले भायर सरात तुमी कित्याक झगडटा तुमचेशी जावचें ना तुमचेशी पयशे ना हे दिल्लीवाले तुमकां करोडांनी पयशे दिता ते तुमचे लायफ जातले म्हणटा आनी अशी परिस्थिती आमची कलंगूट पावलेली आहा आनी तितलेंच न्हय कांदोली कलंगूट पिड्यार केला ते पिड्यार केला आतां सद्याक आरपोरा आनी पार्रा ओडिपी पास केला आनी फाल्यां थोड्या दिसांनी तांकांय हो ऑप्शन येतलो तेंचे फुडल्यान आपलो आपल्याचो गांव सोडून आनी खंय वसा दिल्लीकारांक तो जागो दियात आनी हे हेल्प करूंक कोण हा करंट MLA करंट पंचायत करंट वॉर्ड मेंबर्स आनी तेंचे वेल विशर आनी सद्याक बाउन्सरी हाडल्या आनी गुंड हाडल्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी हितून प्रश्न उठता will Kalangut rise to shine again or will it continue to fall deeper into the dustbin आणि आता जो करंट MLA आमचो is also having waste management plant
And that is exactly where he is trying to take Kalangut and put. Even in waste management plant he is having profit. कलंगूटचो लोक तळमळटा जेन्ना ग्रामसेवेन आमी उलयता तेन्ना ते फुडें येतात, रोडान येता, दुकां दिसता. कॅन यू हेल्प मी म्हणटा ते. आनी हांवें खूब ट्राय केला तांकां हेल्प करप. थोड्यांक दिलें हांवें हेल्प, थोड्यांक जायना कित्याक प्रेशर सुबेज आसा. शेतवाले म्हणटा रोशन वाय डोंट यू कम फॉरवर्ड. फिशरमॅन आसा आमचे ते म्हणटा आमची घरा पासून मोडून तयार आहा ते, प्लीज हेल्प करा. गेस्ट हाऊसेस आसा, टॅक्सी आहा आमची. आनी कलंगूटचे लोक सोडून आख्खे गोंया कलंगूटाक पळयतालो एक टायम, आख्खे इंडिया येतालो कलंगूट एक टायम. हे परतून रिवायव जावपाकूच जाय. आनी हे रिवायव करूंक फकाणां चलचें ना. This requires serious thinking, this requires serious willpower to bring Kalangut to shine again like what it was in the yesteryears. आणि ही चॅलेंज ऍक्च्युअली हांव फाटीं सरतालो, पूण लोकांच्यो दुकां पळोवन म्हाका एक पातक जातलें हांव तर उबो जायना ह्या फुडल्या असेंब्लीक. गोंयचो लोक म्हाका उलो मारता. ते म्हणटा तू मोले धांवता, तेंचे काम करता, डिस्ट्रक्शन स्टॉप करता. सीझेडएमपीचेर तू हुंचे गांवांनी तू भोंवला, पूण तू तर असेंब्लीन तर येनाय जाल्यार लॉस जातली आमची. गोंयचो लोक पासून म्हाका एवरी टायम सांगता यो फुडें यो फुडें. सो दुसरो हांव थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा हे सगळे लोकांक की तुम्ही तुमचो होप म्हाजेर घातलो म्हूण. आनी तुवें आमचे टिमीचेर, गोंयचो आवाज टिमीचेर तुमी प्रेशर घातलो म्हूण तेणेन म्हाका उलो मारलो आनी म्हटलें की तुवें वचोंकूच जाय फुडें. तिसरें थँक्यू हांव म्हणटा टू गोंयचो आवाज, जी म्हाजी कॅन्डिडेचर हांव फाटीं घेवंक सोदतालो तितले ते म्हाजेर प्रेशर घालून म्हाका सोजमणी हाडून तेंच्यांनी म्हाका आयज कॉन्फिडन्स दिला फुडें सरपाक. आनी हो ऑपॉर्च्युनिटी तेंच्यांनी म्हाका फुडें काडला. हांव केन्ना चिंतूंक ना हांव असो जातलो म्हूण, पूण आयज हांव व्हेरी हॅपी आसा की हांव हे कॅन्डिडेचर एक्सेप्ट केला. आनी हे बरे भाशेन झगडपाक म्हाका हात जाय सगळ्या लोकांचो, नॉट ओन्ली फ्रॉम कलंगूट, नॉट ओन्ली फ्रॉम गोवा, फ्रॉम द एंटायर वर्ल्ड. Because the world wants Kalangut once again, and I am there for each one of you. Thank you. तुम्ही उलयला ते सगळे खरें आसा, 100% खरें आसा. पूण भितरल्यान म्हटलां की पैसा फेको तमाशा देखो. तुमचेंय म्हणणें बरोबर आसा. हो मायंडसेट बदलपाक आतां तुमकां कळंगूटे 2 स्टॉलवर्ड्स आसा. एक तो टिटोचो मालकूय देंवंक सोदता इलेक्शनान, आनी सिटींग एम एल ए तर आसाच आसा. अशा वेळार तुमी पयशे नासतना इलेक्शन लडटले आनी तुमी जिखतले हेजो तुमकां कॉन्फिडन्स आसा? हें आमी भितरसान मायंडसेट चेंज करपाक. आतां तुमी टिटोज म्हळें, हांव वळखना ताका. पण जेन्ना पेपराचेर आयलें बँकरप्ट जालो विकता म्हणून, बँकरप्ट जाल्लो मनीस 2 दिसांनी डिक्लेअर करता तो रावता आनी एकट्याक फ्लॅट दितलो म्हणून. एका सायडीक तो म्हणटा बँकरप्ट जालो, दुसऱ्या सायडीक म्हणटा फ्लॅटा. हू इज बिहायंड दीस मॅन? हांव ताचेर कांय फायट म्हणना, आय डोंट नो हिम पर्सनली, बट दीस इज वॉट इज शॉकिंग. खंयसान हो पयसो येता, कोण हे ब्लॅक मनी हाडटा? हें फक्त लोकांक ट्रॅक करता. हांव कितें म्हणटा, तुमचे कडेन तर पयशे आसा, गरीब लोकांक शिक्षण दिया फ्री. ऑक्सिजन नाशिल्लें, पॅन्डेमीक जाल्लें, लोकांचे जॉब गेल्या, इकॉनॉमी इज डावन, गिव देम एम्प्लॉयमेंट. हें चिंतिना, फक्त इलेक्शनाक कशे पयशे म्हणून लोकांक विकते घेवपाचे. वी आर गिविंग एन ऑल्टरनेटीव. आमी तर ती पॉलिसी फेल केली जाल्यार आमी फेल. वी वील फेल द पीपल. आमच्या ओन कॉन्शियन्साक आमी फेल जातले. ओके, गोंयच्या राजकारणान आतां एक असो अनुभव आसा की जितले ओपोजिशन पार्टीज जाता तितले वोट्स स्प्लीट जाता आनी फायनली सिटींग एम एल एस निवडून येता. हितूर तुमी
कसो विचार केला टायप बी करपाचें असं कोणा कडेन काय कितें? आमकां खुबश्यो पार्टयो अप्रोच जाल्यो बट जेन्ना पार्टी येता आमी तांचोय रिकॉर्ड पळयता फाटलो रिकॉर्ड कितें आसा जसो टायम वेतलो इलेक्शनाच्या आमी एक स्ट्रॅटेजी काडटले कित्याक सद्या डिस्ट्रक्शन चालूच आसा गोंयांत विकपाचें चालूच आसा कोश्ट जावं आमचे दोंगर जावं शेतां पाटे सगळे गेले आमचे कोण असो आसलो जो चेंज जावंक शकता जो आमचे जे पॉलिसी आमचे विजन आमचे मिशन आसा आमचो जो कॉमन गोल आसा आमचो एजेंडा आसा कोण फॉलो करूंक शकता एक्सेप्ट करूंक आमी तांचो एक्सेप्ट करपाक ना पूण आमी आयल्या ते आमचो एक्सेप्ट करपाक ना असले कितल्यो पार्ट्यो आसा गोंयांत ते आमी पळयतले नाजाल्यार जशे रवींद्रनाथ टागोरान म्हणा एकलो चलो फायट करतले आमी कित्याक आयज ऑपोजिशन नांवान Opposition is supposed to be the voice of people and गोवा इट इज गोंयचो आवाज गोंयच्या लोकांचो आवाज गोंयचो सो तो गोंयचो आवाज ऑपोजिशनाचो बंद पडला म्हूण आमी स्वता येवचे पडले गोंयचो आवाज हें आमी लोकांक आश्वासन No, the registration is on. We started this on 13th January. Communication is on with Election Commission. But what सरकार जो आसा they're putting a lot of pressure of Election Commission to delay our registration. We got documentary proof and they are also using a so-called activist in Goa to put up all these hurdles. He will also be exposed at the right time. Whatever they do, registration is just a formality. It is not going to stop our fight to save Goa. As of today, we have declared 3. We have got a very solid presence in 18 constituencies, which we have told before also. But as the gentleman just said, that division in opposition, we will be taking a very strategic call, a strategic decision. Will we end up dividing opposition votes or we have to defeat the destroyers of Goa? तशें ताणें सारकें विचारलां. We should not end up also dividing that very energy which is required to fight. So we will be taking a call in the days to come. कित्याक pressure खूब येता. Lot of people are approaching in various constituencies. Most number of candidates who have come to us are from Benali. We are trying to bring a consensus. There are more constituencies waiting. खूबश्यो आसा आमी सद्या सांगिना but it is there for all to see. हांव ताणा ल्हानसान आमी वागताना there used to be one murder or one rape for next 1 year it used to remain. लोक भिवन आसताले. It has become a daily affair. Kalamutan जाला. We want to hear from the MLA of Kalamut कितें जाला. We don't want to politicize, but one girl lost her life. She has not even begun her freedom into the, she just stepping into the world. काय ना, सरकाराचा आवाजच ना. Who is responsible for this? There are so many murders, rapes taking place. Gang rapes are taking place. सरकाराचा आवाजच ना. Have we to say anything more on law and order? And that is where we appeal to the police. ती चोर police म्हणून आम्ही गेम खेळत पाडल्या तातूंत तुम्ही पुलिसूच राहा. चोरांचे गुलाम जाय नाका. Because they are scared. Politician transfer करतलो पण who are these politicians? अरे ते चोर मरे. Police know which MLA is involved in what corruption, in what robbery. But they get scared. So we are telling the police, आम्ही असताना तुमच्या बरोबर. We will stand by you. Don't get scared of the politicians. There are Supreme Court rulings. And if we get a chance in power, we will bring police reform and free the police from the clutches of these crooks who are there. Okay. Thank you.